भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 हे सकाळच्या वेळा देवाची उतार सची बासोणी आज आमकां अशें म्हणटा. ह्या एका बासोणेचेर आज पातयेनी दवरून हो सोमारचो दीस आमी आराम करया. कित्याक तो देव आमकां आज बुजयतालो देव जावन आसा. हांगा अशें म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. आज कामाक वता आसतना हे मागणे तूं आयकोन आसाय जावं फो घरा बसून ते मागणे आयकते जावं फो खंयच्या राटावळ्यांत आसूनी आज देवाची उतार तूं आयकते जावं फो. हे उतार तुज्या जिवितान काम करूं दी. हे उतार दोंदरची तालवारी बरी तुज्या जिवितांत आज परिवर्तनाचें काम करूं दी. देवाच्या उतरान आमच्या काळजां मन दादोशीत जावं दी. देवाच्या उतरान आमच्या मुतींतली सगळी झाडाय नापयस जावं दी. देवाच्या उतरान आमकां वर्ती सकात मेळूं दी. सकाळच्या वेळा उतार म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, जाणे तुका तुझे नाव दिले. झरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 म्हणटा की तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आधी तुझ्या विशयांत कळीत असते, तुझ्या विशयांत कळीत असते. तुझे नाव तो वळखतलो, तुझे नाव तो जाणा. ताणे तुका दिल्ले नाव जावन आसा. हांगा म्हणटा की जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो. कित्याक तूं बुजवणदार. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसो तुजो देव, तुजो रचणार, तुजो पोसणार, आज तुजो हुस्को घेतलो तुजो रचणार तुका कंटिन्यू बुजयते आसा, कंटिन्यू बुजयते आसा. हे चिंते नाकात कोण आमकां बुजोवंक येता, कोण आमच्या आदाराक येता. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की देव मात्र तुझ्या आदाराक येवंक शकता. देवाचो आदार खरो आदार. देवाची बुजवण ती खरी बुजवण. संसाराची बुजवण तात्कालिक, मनशाचो आदार तात्कालिक. मनशान वयर उबारल्यार थोडोस वेळ कित्याक मागीर ताजो हात दुखता सकयल घालता. देवान वयर उबारले वयस जाला म्हज्या मोगाचेरूं खंयच्याच वस्तूक सकयल घालूंक जायना. कित्याक देवाचो हात बळवंत, देवाचो हात सक्तेच जावन आसा. त्या हातान म्हजें आनी तुजें नाव
ताणे कांत इल्ले आसा त्या खातीर म्हज्या ताणे वयर उबारले वयसला ते कोणाच्यान सकयल घालूंक जायना वयर उबारतले लेगी आज आमी पातळी दवरूंक जाय आज आमकां उंच उबारतले लेगी आमी विश्वास दवरूंक जाय तो ओन्ली देव मात्र ताती घडी आमचे तोंड धांपया देवाक आज आमी अर्घा दिवया बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा तुका आमी दिनवासता बापा तुका आमी होगळसिता बापा बापा तुझे तुझे रास पदवेची काकोतीची हर एक दिसा तू म्हजो मोग करनासाय हर एक दिसा तू म्हाका राखोनासाय हर एक दीस तू म्हाका सांबाळनासाय त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता मोगाचें आज एक उतार आमी आयकता आसा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 इकडे वाचया आमी देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा आयकल्यार मात्र पावना आयकता आनी पाळटा आनी आज देवाचें आयकता आसतना वाचता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय जेन्ना पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन शिकोवन दिता आसतना कितल्या लोकांच्या काळजांत उसो पेटला बरी जालो आनी आपल्या माय भशेन तांकां आयकशें जालें पवित्र आत्मो त्या सुवातेर काम करूंक सुरू केलें त्या खातीर म्हणजे ह्या दिसांनी देवाच्या उतराच्या बळवंत सक्तीचेर पातयेवंक जाय देवाचें उतर दिवंक जाय पेल्याक देवाचें उतर दिवंक जाय आज आमच्या घराब्याक कुटुंबाक सैरेदेरांक देवाचें उतर विस्तरून वचूंक जाय देवाचें उतर सकत आसा देवाचें उतर जीव आसा देवाचें उतर बळ आसा म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर आमचें जिवीत परिवर्तन जाता पातका सांगल्यार सुटका मेळटा देवाचें उतरांतल्यान सासणीक जिवीत म्हाका आनी तुका लाभता त्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा ह्या संवसारांत विसरून काडला मुखार वचया तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी पळय देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी तो पाळता तो आपलें घर खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी म्हज्या मोगाचेर पळया कायनाचें आनी आबेलाचें जिवीत आबेलाचें घर ताणें खडपाचेर बांदलें खंयच्या फातराच्या खडपाचेर न्ही इवन फातर जावं तांबडे फातर जावं दुसऱ्या फातराचेर न्ही बावार्थ म्हणल्या खडपाचेर आबेलान घर बांदलें त्या खातीर ताणें बावार्थान तो जिवंक लागलो आनी ताची बली जे कितें देवाक ताणें दिलें ती मानवाली देव संतोश जालो खुशाल जालो कायनान रवेचें घर बांदलें इकडे पळया कायनाची तो मोसो रूप जालो मोसराद्वारे तो सकयल पडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आबेला बरी आमचें घर आमी खडपाचेर बांदलें जावंक जाय पळया म्हज्या जुजेचे आनी जुजेच्या भावांचें जिवीत पळया जुजेच्या भावांक जुजेर मोसोर आसलो जाल्यार जुजेन बावार्थ म्हणल्या त्या खडपाचेर आपल्या घर बांदल्या कारणा खातीर सगळ्यां ताच्या पैणांत सगळ्यां ताच्या कश्टांत सगळ्यां ताच्या इराऱ्यांत देव जुजे सवय रावलो देव जुजे सवय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां देवान जुजेचे वर्ते काम केलें इजिप्टाचो कारभारी जावन पावलो जुजे आज बावार्थाच्या बुन्यादीचेर तुजें घर बांदलें वयस जाल्यार तूं एक दीस एक वर्तो कारभारी जावन पावतलोय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर आज एक घर बांदलें वयस जाल्यार सासणी जिवीत हांव आनी तूं जोड घेवन पावतल्या पळया म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनगोचें जिवीत पळया बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर बावार्थ म्हणल्यार त्या खडपाचेर तांचें घर बांदलेल्या कारणा खातीर रायाकी कांय करूंक जावना उज्याकी कांय करूंक जावना सगळ्या मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी ती जावन पावली आज तूं आनी हांव लोकांच्या नदरे मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी जावंक जाय त्या खातीर आज आमचें घर आमी खडपाचेर बांदूंक जाय परतून पळया हान्ना आनी पेनेनाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचेर हान्नान आपलें घर बावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर बांदलें तिचे कश्ट देवाच्या मंदिरांत गेली देवाक उलो मारूंक लागली देवाचेर विस्वास दवरलो तिणें म्हज्या मोगाचेर तिका तिचे भितर आसता म्हज्या वांचडपण म्हणलें एक खतत देवान कान उडयलें मात्र न्ही बावार्थान ती जिवंक लागली परत सामुएलाच्या मागीर देवान त्या भुरग्याचेर देणें हान्ना फावो केलें पिनेनाची जितो मोसर आसलो त्या खातीर पिनेना कांयच करूंक जावना म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत आमी बावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर आमचें घर आमी बांदिल्लें वयस जालां कोण कितेंय करूं दी खंयच्याय तांकां त्रास दिवं दी सतोवन दीत
अन्याय करू दीत, वाईट करू दीत. जांफ्रो तुमची भुरगीं आज कितें कलबलो जाला जांफ्रो देव तुमच्या सांगात आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां पळय म्हज्या मोगाचें Luke chapter 17 verse 5. Luke chapter 17 verse 5. इकडे वाचूया. एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागी म्हणाले, एक पावटी धर्मदूत सोम्याला घेऊन म्हणा लागले की आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमी असं कर इवन म्हज्या मोगाचें कश्ट प्रॉब्लेम्स इराराय दंडुळणी येयल्या वेळार आमचो भावार्थ हालता. कोणी कितें म्हणल्या वेळार आमचो भावार्थ हालता. आमी दंडळटा म्हज्या मोगाचें मुखार वचया. सोम्यान तांकां सांगले, सोम्यान तांकां सांगले एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ जर तुमकां आसा तर ह्या तुतीच्या रुखाक या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून काण दर्यांत वचून उबो जा. दर्यांत उबो जा म्हणले वच जाल्यार तो जातलोच. तो जातलो. हे तुतयेच्या रुखाक हुमटून तुकाच हुमटून काड आनी वच दर्यांत उबे राव म्हणलो वच जाल्यार तो जातलोच. तितलो आज सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ म्हणटा जेजू आसा. म्हज्या मोगाचें भावार्थाद्वारे असरी आमी अनुभव करून घेवया. भावार्थाद्वारे म्हज्या मोगाचें देवाचो ताळो आमी आयकून घेवया. भावार्थाद्वारे जायतीं कामां आमी करयात. म्हज्या मोगाचें आज भावार्थ आसा जाल्यार आमकां हर एकला भावार्थ आसा. आमकां गोत आसा कळीत आसा की आमकां जेजू आमच्या खातीर आयला. जेजू असर्या करता. जेजूचेर आमी गुण जाता सगळें आमकां कळटा. सगळें आमकां कळटा. तांतूय देवसार म्हणटा कितें सायबा ल्हानता तूं क्रिस्तांव तुका नवो न्हय. तुका सगळें कळीत आसा. हे पर नवें न्हय. जेजू करता वय तूं तुजे इतल्या राव. जायते बरें आमकां देवसार भुलयता आनी देवसार आमकां तेन्ना वळाक करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमचो भावार्थ आमी वाडया. भावार्थ आमी घट जावया. कशें म्हज्या मन श्रद्धाक मेळशी आबेदन तो त्या गाय जाणा तरणाटे ते उज्यान उडयता आनी तांचो भावार्थ इतलो घट आसलो की ते म्हणटात की राया आमच्या देवाक उज्यांतल्यान निवारूंक जाता जाल्यार आमचो देव निवारतलो. ना जाल्यार आमच्या देवा खातीर आमी मरोंक तयार आसतले. आमी फाटीं पळोवचें ना. कित्याक आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. त्या देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिलां. त्या देवा थंय आमी हंदवण आसा. त्या खातीर तो देव आमकां राखतलो. तो देव आमच्या सांगात आसतलो. त्या खातीर साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक आसा देव आमच्या आदारा पावता. मोगाचें न्हू भावार्थ आज भावार्थान घट जालें वयर जाला सोमेची हर एक सकत आमी अनुभव करियेत. त्या खातीर हर एक एवकरिस्ताच्या मिस्र बलिदानान म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना उंडो मोडटा आसतना उंडो आसलें मांस जाता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू वायन आसलें रगत जाता आसतना जर भावार्थान त्या वेळा सोम्या हो उंडो आज तू मांस करते असे हे वाईन तू रगत करते असे आज म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. म्हज्या कुटुंबांतले समस्या पयस कर. आज नवें जिवीत म्हज्या भुरग्यांक लाभय. वायटा तो निवार. जर एक उतर त्या वेळा मागशी वयसला वर्ते अजाप तुज्या जिवितान त्या वेळार घडतले. त्या वेळार घडतले. म्हज्या मोगाचें म्हज्या जिवितान 18 वर्सां प्रायचेर हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या सुद्दां रितीर गेल्या वेळा मोठो असलो पांय ज्या आराधनान नीट जालो. चलोंक सायनातल्या पांयांक जेजून घटाय दिली. सगळं पांय फुटोन रगत येवचे त्या पांयांक म्हज्या मोगाचें जेजून संपूर्ण बऱ्यापण लाभयलें. त्या दिसा आज पर्यंत एवक्रिस्ताची सकत दिसान दीस हांव अनुभव करता. त्या खातीर एवक्रिस्त बळवून जावं रावा. हे गायनान देवाक आमी अर्घ दिवन हांगा दोन टेस्टिमनी आमी आयकूं. सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटय विविध रचना मदलो मनशां उंच बारलोय
सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. हांव ग्रेसी. हांव मंगळूर टावन म्हज्या नातीची साक्ष दिवंक संतोश पळोवता. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक देवा कडेन बक्षणे मागता. 7 वर्सांचें भुरगें सडन्न घुमटे कडेन तावन दूख सुरू जाली. घुमटी हालयतना रडतालें. वखदांनी गूण जावना. डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपान मागणें विचारलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें आमी सदांय पातयेनीन आनी धैर्यान उसारलें. आतांची घुमटीची दूख सुमार जाल्या. इतलें व्हड अजब केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजां तावन अर्घ दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव दराड आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. I'm from Mumbai. My name is Veena. I'll ask for the Divine Mercy Prayer Group to pray for my mother for her CT scan report to come normal without any lump in her body. By God's grace, her reports are all normal, and also asked for pray for her hip joint operation to go on well. Even the operation was successful. I thank the Almighty Father and Mother Mary for the blessings conferred upon her. I thank the Divine Mercy Prayer Group for praying for my mother. Thank you very much, Jesus. Praise and thank you, Jesus. आम्ही जण एकले ही भासून उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तू दयाळ आणि बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आणि नितीवंत आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आणि काकुळदार तो पातकां बक्षिता आणि कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पोडाना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. प्रेज द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. हांव दुबयतान उलयतां. म्हज्या भयणीच्या जिवितांत जाल्ल्या मिरेकला विशयंत तुमच्या मुखार साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां. 2024 लास्ट मंथ भयणीची म्हाका मॅसेज आयली. फ्री आसा गी उलोवंक आसा म्हूण. म्हाका भिरांत दिसली कितें तरी रॉंग जाला म्हूण. जाल्यार धैर्यान मॅसेज बरोवचें की फोन करचें बरें म्हूण फोन केलो. भयण सांगूंक लागलें ताच्या चेस्टान तावन ब्लिडींग येता 2 दीस तावन. हें आयकून म्हाका मस्त भिरांत दिसली. ताका हांवें इतलेंच सांगलें धैर्य घे आनी जेरेमिया 17:14 कंटिन्यू सांग. हांव बी मागता म्हूण बसयलें. हे म्हाका वर्ड ऑफ गॉड कोरोना टायमार म्हजो कठीण हात दूख आसुल्लो. ह्या वेळार
बेंड्रा डिवाइन मर्सी कम्युनिटी टीमाच्या संध्यानी दिल्लें. सबार वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या तोंडार आसा देखून तेच स्वरुपार हांवें कंटिन्यू सांगलें. दुसरे दीस डॉक्टरान सांगिल्ल्या प्रमाणे सोनो मेमोग्राफी केलें. सोनो मेमोग्राफी प्रिसियस जाल्ल्यान बायोप्सी करिजे म्हळें. बायोप्सी रिपोर्टू 3 दिसांनी मेळ्ळो. बायोप्सी रिपोर्टू नॉर्मल आयलो. इतलें व्हड मिराकल केल्ल्या म्हज्या भयणीच्या जिवितान धन्य देवाक काळजांतून अर्गां दिता. देवाक असाध्य म्हणल्यार कसलेंच ना. हें उतार म्हज्या काळजांत रोमून गेलां. पयल्यान पयलें हांव थँक्यू म्हणटा कोंकणी डिवाइन मर्सी बेंड्रा ह्या टिमाच्या सर संध्यान. सर्वेस्पोर देव ह्या टिमाक दराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरच्यान उलोवन आसा. आज म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. आमी मुस्तुत्या प्रधानांचे गर्भांचे रचना करनासल्या कितले केल्यार आमकां पोंता भोंवणांतले आमचो जागो सेल जावन वचून येतलो. ताज्या मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक मागणें घाल्लें. ताणें एक आमकां मागणें धाडली. आमी ते सदांय वचून आसले. आमच्या चिंतना प्रमाणे ते आमकां फावो जाल्यार आमचो जागो सेल जावन गेलो. ताज्या मागीर आमी गिरचे येता काम स्टार्ट केलां. आमच्या पसत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमा देव बरें करूं. इकडे आमचे दोळे धांपया. हात आमचे उक्ते धरुया. बापा, ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा, आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी लाभय. आमच्या भुरग्यांक तूं जाणवयान भर. आमच्या तरणाट्या बापा तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे दैवीक शक्त्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे तुझे कृपेन भरून दी. बापा, बापा, आज मागता हांव बापा. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला पिडेन आसा, कॅन्सरान उळवळते आसा. बापा, आज तांचेर दया दाखय बापा. आज तांचे कश्ट परिहार कर बापा. बापा, आज मागता हांव तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय बापा. आज तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव बापा. बापा, आज कोणाक कश्ट आसा, पयशाचे कश्ट आसा, काम ना, रिणार आसा, आज तुमचो वाट दाखय बापा. वाट दाखय, वाट दाखय. हे सकाळच्या मागणे आयकताले जण एकल्या भाव भयणीचेर आशिर्वादीत कर. तांची गरजो, तांचे उण्यापण जसकत काय पयस कर. युट्यूबाद्वारे तुझे उतर ऐकत असताना सगळे तांचे अडकळे पयस आज कितें हाताक आला ते काम पोंता पोंते मात्र न्ही. संवसारांत ते जण एकले भाव भयणी भावार्थान जीव त्या कृपा बळ सकत लाभे म्हणून तुझे परतन मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो मार्चच्या 12, 13 आनी 14 तारखेर मार्च 12, 13 and 14 मंगळारा, बुधवारा आनी ब्रेस्तारा, ट्यूजडे, वेनसडे एंड थर्सडे विशेष लेंटेन कन्वेंशन सेंट पायस 10 चर्च मुलुंड वेस्ट ह्या सुवातेर सांजे 6 वरांतावन 9 वरां पर्यंत आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. सांगाय एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान. तशेंच मार्चच्या 15 तारखेतावन 17 तारखे पर्यंत मार्च 15 to March 17 फ्रायडे, सॅटर्डे एंड संडे, शुक्रार, सोनवार आनी आयतार आ लेडी ऑफ साल्वेशन चर्च दादर ह्या सुवातेर सांजे 7 वरांतावन 9:30 वरां पर्यंत रितीर आसतले. ह्या 3 दिसाच्या रितीरेक तुम एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. मार्चच्या 14 तारखेर ब्रेस्तारा थर्सडे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष थर्सडे सर्वीस आसतले. 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस, 7 वरांतावन 9:15 मुशेर अर्गवाकाणी, शिकोण आनी येवकरिस्तीक आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. फादर प्रवीण मोंटेरो ह्या सुवातेर हजर आसतले. सांगाय एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान ह्या ब्रेस्तारा. मार्चच्या 15 आनी 16 तारखेर मार्च 15 and 16 शुक्रार आनी सोनवार, सॅटर्डे एंड संडे ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 4 वरां पर्यंत रितीर आसतले. येया व्हडा संख्यान आनी जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 16 तारखेर मार्च 16 शुक्रारा सेंट ट्रिजास चर्च बँड्रा वेस्ट ह्या सुवातेर नायट विजिल
7 वरांतून मिडनाईट 12 वरांपर्यंत आसतले. एकामेका सांगा आनी सोम्या सांगाता एक रात खर्च करूंक व्हडा संख्यान येया. 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरला. मार्चच्या 17 तारखेर मार्च 17 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरून आसात. मार्चच्या 16 तारखेर सॅटर्डे सोनवारा जावन आसा 7वें सोनवाराचे नायट विजील राती 11 वरांतून सकाळी 5 वरांपर्यंत 4 वरांतून 5 वरां मीस आसतले. ह्या नायट विजिलाक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आनी सोम्या सांगाता आमी एक रात खर्च करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. गुड मॉर्निंग प्रकाश ब्रदर. हांव यूके सावन उलयतां, लुर्दिना. मुगे बेणा मुण्यार म्हाका जायते त्रास जाताले 2-3 वीक पासून. हांवें जायते त्रास काडले. हांवें तुजे लागीं तुका मागोवंक लायलें, तुवें पाटेशन धाडलें. मागीर तुवें म्हाका गॉड ऑफ वॉर्ड धाडलें. तें हांव सदांच रिपीट करतालें. मुगे बाबाकूय लागून हांव मागतालें गॉड ऑफ वॉर्ड दिल्लें तें धाडलो तें हांवें मागलें. आनी मागीर मुगे डॉक्टरा बरें गेलें. डॉक्टरान मुगे एक्सरे काडली आनी देवाको हांव म्हाका तुगे जेन्ना तुगे तिनांचे मागणी चलतालें तेन्ना हांव मागतालें मुगे रिपोर्ट नॉर्मल येयल्या म्हणून. मुगे रिपोर्ट मुगे नॉर्मल येयला म्हणून हांव देवा आर्कां दितां, दिन वाचता. तशेंच हांवें 2 वर्सां हांवें काम केलें कॉन्ट्रॅक्ट नासतना 0 कॉन्ट्रॅक्टाचेर. आनी हांव सदां मागतालें म्हाका कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्या म्हणून. मागता हे वर्साक म्हाका हे म्हयन्याचे 1 तारखेर म्हाका फादरान मागणें करता आसतना मागलें कोणाक काम ना कामां लागून मागलोलें लोकां अशें करून मागलोलें लोकां पासत हांवें मागलें म्हाका कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्या म्हणून. हांव काम करता थिंगां. म्हाका हे म्हयन्याचे 1 तारखेर म्हाका मॅनेजरान कॉन्ट्रॅक्ट दिलो विका 40 hours. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जेजस. हांव देवा आर्कां दितां, दिन वाचता. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक म्हजे पासत मागलें म्हणून. हांव तुका तशेंच हांव टिमीकूय हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश. हांव 2 टेस्टमनी दिवंक आसयतां. पयली टेस्टमनी म्हजी कजन सिस्टरीक लॉंग टायम जावन पांय दुखारलो आनी पिटिशन गेल्लें हांवें आनी तें ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें सदां मागून आहलें. आनी आतां पांय कंप्लीट गूण जाला. आतां तें चलता. बरें जालें ताचें. अर्ग आनी होगलाब. दुसरें टेस्टमनी म्हजे दुवेक दुबयंत 4 म्हयने जावन काम नातिल्लें. आतां ताका आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन गेल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हाका तें हांवें आनी तें ताणें सदां रिपीट केलें आनी आज ताका पयलो दीस कामाक जॉयन जालें. अर्ग आनी होगलाब देवान येदें व्हडलें आमच्या खातीर ब्लेस केलें आनी येदें व्हडलें उपकार केल्ल्याक अर्ग आनी होगलाब. हाचे पयलीं म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळा आनी आमच्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश खातीर आनी ताच्या टिमाक आनी पाद्रापांक अर्ग आनी होगलाब आनी देव बरो करून दी म्हणटा. हांव मंगळूर तावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे धूव कॅनडाक शिकोंक गेल्ले थंय ताका वस्ते खातीर रावूंक सारकें रूम मेळूंक नासलें. कितले सोदल्यारय रूम मेळ्ळा नासल्या वेळार डिवायन प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन गेलें. तांणी म्हजे खातीर मागता म्हूण सांगिल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमकां रिपीट करूंक सांगलें. आमी सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतले. 6 दीस गेले नात म्हजे धुवेक शेरिंगांत
रूम पाव जालें. म्हजी दुसरी साक्स, हांव कतार काम करतां. म्हज्या धन्यान म्हाका एक व्हडलो स्टोर बऱ्या लोकेशनांत बऱ्या रेटीक स्टोर पळोवंक जबाबदारी दिल्ली. हांवें कितलें स्टोर पळयल्यार आमकां जाय जाल्ल्या बरी एकूय स्टोर मेळोंक ना. त्या वेळार हांवें डिवायन प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन केलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदांच रिपीट करतले. आजा म्हणल्या बरी म्हाका एक बरो स्टोर बऱ्या लोकेशनांत बऱ्या रेंटाक पाव जालें. म्हजी तिसरी साक्स, म्हज्या भावाच्या पुताक हांवें विजिटींग विजा करून दुबय वचूंक सांगिल्लें. थंय आमच्या कंपनींत काम रेडी आसा म्हूण सांगिल्ल्याक गांवांत आसलें काम सोडून दुबय गेलो. दुबय गेल्या उपरांत आमच्या कंपनीन ताका काम दिवंक ना. त्या वेळार डिवायन प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें सदांच रिपीट करतले. तवळ ताका ताच्या शेजारी फ्रेंडा मुखांत दुसऱ्या बऱ्या कंपनींत काम पाव जालें. इतले व्हड 3 उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता आनी डिवायन प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशा काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसां वावराक सदांच बरें मागता. देव बरें करूं. 20 वर्सां पयलें म्हज्या भयणीचें भांगार कोर्टांत आशिल्लें. तें कितेंच प्रॉब्लेम नासतना तें भांगार फाटीं म्हज्या भयणीक मेळ्ळें आनी म्हजे व्हडले भयण 6 म्हयने जावन मागून आशिल्लें. तें भांगार कितेंच प्रॉब्लेम नासतना मेळ्ळ्या खातीर हांव काळजांत देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेसू, महिमान जेसू, आराधन जेसू, वगडाप जेसू. हालेलुया, हालेलुया.